NH-17 हो मरणाचो सापळो जावन रावला। कर्नाटकासान येवपी एक लोडेड टँकर करमल घाटार लवणलो। बरे म्हण बरे कोणाक काय जाले ना। हे सुवातेर अपघातांचे सत्र चालूच असता, देखून बेगोबेग संबंधित विभागान दखल घेवपाची मागणी नेट धरता। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आमी आसात ते नॅशनल हायवे 17 आणि आमी सदां सांगले कडेन आसा नॅशनल हायवे 17 जो आसा हो मरणाचो 17 म्हणून। आणि त्याच बरोबर ह्या रोडाचेर इतली व्हेकल्स वाडले कडेन आसात, इतले कंटेनर येतात, व्हडले व्हडले टँकर येतात, हांकां खूब त्रास जातात आणि अशें करून एक्सिडेंट जाता आणि कितलेशा लोकांले जीव आसा हे वचत आसा। असोच करून एक कर्नाटका साकून जो टँकर येतालो कॉस्टिक सोडा घेवन, हो जो टँकर हो लोडेड टँकर जो आसा हो करमल घाटार हांगा सायडी गेलो, खंय तरी ड्रायव्हराली दोळ लागलो येता आसतना आनी तो ट्रक टँकर जो आसा हो सायडी गेलो आनी तो लागून उरलो। रोखडेच त्या टँकराचे कॉस्टिक सोडाचे जे कंपनी मनीस आसात तेणी घेवन रोखडोच तो टँकर आसा हो काडलो। बरें जालें की कोणाक कांय जालें ना म्हणून, कित्याक हेचे पयलीं सुद्दां करमल घाटार हांगा गॅसाचो ट्रक टँकर पडोन कितलीशे लुकसाण जालें, कितलीशीं झाडां मेल्लीं उजो लागून। असले जेन्ना रोड आसात हे रोड बरे आसपा जाय। आमगे सगळ्या कडेन हायवे जाली, फक्त कुंकळ्ळे साकून ते करमल घाट म्हणल्यार आजुनी हायवे म्हण ते जायना। नावेल साकून कुंकळ म्हणल्यार हायवेचो टेंडर तरी जाला, पूण हो कांय जालो ना म्हूण मागतात आमी बेगीच्याक बेगीन हायवे करचो। आनी हे जे हेवी लोडेड जे ट्रक येतात हांकां खंय तरी विराम मेळटलो आनी लोकांले जीव वाचतलो। कित्याक एवरी डे जर अशें करून जर गाडी पडपा लागल्यो आनी डेली लोक मरपा लागले जाल्यार उरलें कितें। म्हणून आमी मागतात की हायवेचेर पयली स्ट्रेच दिवचो आनी पयली लक्ष त्या हायवेचेर दिवन हांगा हायवे कंप्लीट करची, ताकी ह्यो ज्यो व्हेकल्स येतात व्हडली व्हडली बसी येतात हांकां बऱ्या पडटलो आनी लोकांले जीव वाचतलो आनी जे जे लोक जे ड्रायव्हर गाडी चलयतात तांकांय रिलीफ मेळटो म्हणून मागतात। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू।